हॅलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आसात तुमी सगळीं? आय होप तुमी सगळीं बरी आसतली. आणि हांव आयज करता बर्गर. सो हांव बर्गरान घालतलें पालक एंड बटाट एंड ब्रॉकली. सो म्हाज्या कडेन हे तीनूच वस्तू आसलेल्यो भाजयेच्यो, सो हांव तेच घालतलें. सो दाखयता हांव तुमकां हांव कशें करता तें. सो स्टे ट्यून. सो हे पळय, ब्रॉकली घेतली, पटेटोस घेतला एंड पालक घेतला. सो ह्या दिसांनी पालक बरी फ्रेश गावता. सो म्हाजी बरी फ्रेश पालक म्हाका गावलेली आसा हांगासर. सो पयलीं हांव तें आतां वॉश करून घेता. हांव वेजिटेबल्स घालता रिजन कितें खबर आसा? आमच्या घरान म्हणजे म्हजो चेडो रिहान केन्नाच वेजिटेबल खावपाक सोदिना. भितरले सगळे अशें काडून काडून खातलो तो. सो सगळ्यान व्हडलें टास्क आसता म्हाका तें की हांव ताका कितें म्हणून अशें खावोंक घालूं. जसो तो खातलो, तो चिकन म्हणजे तो खातलोच. सो म्हाका अशें कितें तरी ट्राय करचें पडटा तातूंत तो खातलो आनी ताका भितर न्यूट्रियंट्सूय वयतले म्हणून. सो आतां हांवें वॉश करून घेतले आनी मेन टायमाक हांवें चिकन बॉयल करून ताका हँड ग्रायंडरान बारीक केलें. आतां सिटी मारया, 2 सिटी मारपाक जाय. सो ते सगळें बॉयल जातले. अशें बॉयल जालेले आसा. हांवें ओपन केले आतां. आनी ओपन केल्या उपरांत हें सगळें तुवें तेजे पील करपाचे, बटाटे पील करप. ओके, मॅश करून घेवपाचें. मॅश कर, बरें बारीक मॅश करपाचें सारकें. कित्याक ते हँड ग्रायंडरान न्हू ते पालक सारकी ग्रायंड हें जायना, ब्लेंड जायना सारकें. सो अशेंच तुमी करून घेया. मागीर एड करपाचें सॉल्ट, हल्दी पावडर एंड पेपर पावडर. आनी टेस्टाचे अनुसार तुमकां सॉल्ट यूज करपाचें आनी चिली पावडर. जे चिकन तुमी हँड ग्रायंड केलेले आसता न्ही ते सगळे घेवन मिक्स करपाचे सारके, पटेटोज बीन. आनी ताचे स्मॉल स्मॉल न्हू टिक्कीज करपाची, म्हणजे तुमकां जाय ते हिसपान, तुमकां कशी सायज जाय तितले हिसपान. सो हांवें इतले सायज एक्चुली हांवें हाडलेले 4 पाव. सो म्हणजे 4 बर्गर ब्रेड्स हाडलेले हांवें तेजे, बट एक्स्ट्रा 2 जाले. सो हांवें केला कॉर्नफ्लावराचे पेस्ट केला, कॉर्नफ्लावर घालून तेतून डीप करपाचें हांवें पयलीं. आनी मागीर हांवें ते रव्यान फ्राय करपाचे. तुमकां जाय जाल्यार तुमी हेतूनय फ्राय करपाक जाता, ब्रेड क्रम्पान. सो हांवें रव्यान फ्राय केला. आनी मागीर तशें तुवें ते तव्याचेर दवरपाचें. हांवें ते वांगडा चारूय घातलेले आनी बरें हार्ड जाता ते मागीर, तशेंच लागता कटलेट टायप. आनी मागीर ते फ्राय जातकूच दोनी सायडीन बरें ब्रावन फ्राय जावपाक जाय. कॉर्नफ्लावर घालून तुमी ते डीप फ्राय केला सो ते तुमचे न्हू कटलेट्स बरे क्रिस्पी जातले. सो हांवें लेट्यूस लिव्स हाडलेली वेजिटेतून घालपाक, बर्गरान घालपाक. आनी ते स्पेशल इनग्रेडियंट्स तेंचे की तेतून घालपाक घातले जाल्यार मातशें बरें दिसता पळोवपाकूय. सो आतां म्हाजे कटलेट फ्राय जाल्लेले आसा. ह्यो क्युक्युंबर आनी ऑनियन, टमॅटो हे सगळे कट करून घेवपाचे. आनी ब्रेड हांवें हाडलेले ते तुमकां दाखयता हांव. पळय हांवें ब्रेड हाडलेले. हे ब्रेड्स हांवें आमच्या म्हापसा मार्केटान मेळटा अशें, नाजाल्यार तुमी न्हू सुपर मार्केटानूय घेवपाक शकता. सो हांवें ते सगळे कट करून घेतले पयलीं. आनी ब्रेडूय बरें कट करून तांकां दोनी सायडीन मातशें गरम करपाचें. सो ते क्रिस्पी कशें लागतले न्हू मातशें, ताका लागून दोनी सायडीन मातशें गरम करून घेवपाचें. सो म्हाका न्ही सारकें तुमकां दाखोवपाक मेळोंक ना. सो हांवें कितें केलें न्ही, पयले दोनूय ब्रेडाचे कट केलेले. पण एक सायडीन हांवें कितें केलें, एका सायडीन हांवें मायोनीज लायले आनी एका सायडीन हांवें सॉस लायले. मागीर हांवें ते कटलेट केलेले ते घातले. तेज्या वयर ते एक पान लिट्यूस दवरलो. मागीर तेजे ऑनियन, टमॅटो आनी कुक्युंबर घातलो आनी सोमतें चीज घालून तेजे वयर स्प्रेड दवरलें. पण चीज घालूंक नासलेलें हांवें, मागीर घातलें चीज, कित्याक कोणाक चीज जाय पडटा कोणाक नाका जाता न्ही. सो ताका लागून. आनी असो म्हाजो बर्गर रेडी जालो. तुमी बी ट्राय करून पळय आनी खायात नेक्स्ट टायम. आनी टील देन बाय एंड प्लीज सबस्क्रायब माय चॅनल. थँक यू.